नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसांच्या इस्रायल भोंवडेर आसात. ह्या भोंवडे भायर सरचे पयलीं ताणें आपल्या सामाजीक संकेतथळाचेर घातिल्ल्या एका संदेशांत इस्रायलचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांची भेट घेवन दोनूय देशां मदले संबंद अदीक घटमूट करपाची आस्त बाळगिता अशें सांगलें. इस्रायलचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी दिल्ल्या आमंत्रणाक लागून प्रधानमंत्री आयज इस्रायल भोंवडेर भायर सरल्यात. हालींच्या तेंपार दोनूय देशां मदले रणनितीक संबंद घटमूट जाल्यात. दोनूय फुडारी क्षेत्रीय आनी संवसारीक मुद्द्यांचेर चर्चा करता. इस्रायलांत लेगीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या भोंवडेच्या फाटभुंयेर बरोच उत्साह दिसून आयला. इस्रायलचे मुखेल खबरापत्र द जेरुझलेम पोस्ट हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भोंवडी इतिहासीक आनी रणनितीक दृश्ट्या म्हत्वाची आसा असो खासा नियाळ सादर केला. 2017 वर्सा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पयले खेपे इस्रायलांत गेल्ले. आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस्रायलची संसद नेसेट हांगा खासा संबोधन करतले. तशेंच इस्रायलच्या प्रधानमंत्र्यांबरोबर द्विपक्षीय चर्चा करतले. वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बरे फुडारी तयार जावपा खातीर स्टुडंट्स पार्लमेंट सारक्यो सर्ती गरजेच्यो आसात आनी गोंय राज्य अशें एकूच राज्य आसा जंय थळावी विधानसभा अशा प्रकारची सर्त आयोजीत करता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज विधानसभा संकुलांत आयोजीत स्टुडंट्स पार्लमेंट सर्त 2026 वेळार उलयतना सांगलें. आताच्या घडीक ह्या देशातले युवक हे सगळे हुशार आसात. तांकां डिजिटली इतली व्हडली एडवांटेज आसा आनी आमी त्या एडवांटेजीचो जर फायदो घेतलो आसत जाल्यार आमी रडत रावत न्ही म्हाका कितें मेळ्ळें जाल्यार आमी खंयच फुडें वचूंक शकना. हांव कितें ग्रॅब करतलो आत्तां. देर आर द सो मेनी ऑपॉर्च्युनिटीज एट प्रेझेंट इन द स्टेट एंड इन द कंट्री. वी वॉन्ट टू ग्रॅब इट. जर ते आमी ग्रॅब केल्यो ना, कोण तरी दितलो म्हणून वाट पळयली जाल्यार केन्नाच जावच्यो ना. आमची ऑपॉर्च्युनिटी कोण तरी दुसरो येवन घेवन वयतलो आनी ताका लागून आमी ऑलवेज तयार आसता. हांव अशें म्हणना एवरीवन वील कम इन द फर्स्ट क्लास डिस्ट्रिक्ट. इट इज नॉट पॉसिबल एट ऑल. प्रत्येक जण कितें 80% काडटलो ना, इट इज नॉट पॉसिबल. प्रत्येका कडेन वेगळी स्कील आसा, हें म्हत्वाचें आसा. आनी ती स्कील आपल्या कडेन कितें आसा पळय न्ही, ती वळखप गरजेचें आसा. ती स्कील जर तुमी वळखले आसत न्ही, यू विल टॉप. शार आनी नगर नियोजन कलम 39A रद्द करपा खातीर आझाद मैदानार चालू आशिल्ल्या आंदोलकांक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल राती भेट दिली. हो विशय विधानसभेत घेवया असो मुखेलमंत्र्यांनी आमदार विरेश बोरकार हांकां सुचयलें. तशेंच हेर उपोशण फाटीं घेवपा खातीर ताका मनोवपाचो यत्न केलो, पूण ही चर्चा सफल जाली ना. उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांचे मदीं आल्तिनो बंगल्याचेर बसका जाली. हे बसकेक मुखेल नगर नियोजक हाजीर आशिल्ले. नगर नियोजन कायद्याचे कलम 39A रद्द करप तशेंच हेर जे मागण्यो आसात ते विधानसभेत मांडचे, ताचेर विधानसभेत चर्चा जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. सीटीपी आयिल्ली डिस्कशन हांव जेन्ना विरेश बोरकारा कडेन डिस्कशन्स करून आयलो, ताची स्वताची डिमांड आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघातले हाज्या रिलेटेड जे प्रोजेक्ट आसा ताच्या संदर्भात जे प्रोविजनल दिला, फायनल दिला, ताच्या संदर्भात सरकारान परत विचार करचो किंवा ते रिवोक घेवचे, अशे वेगवेगळे डिमांड आसले. हांवें ताका थंयसरूय सांगलेलें जेन्ना ओके की बाबा प्रोविजनल आसा ताजो डेफिनेटली म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन उलयल्या उपरांत हांव कितें तें डिसिजन घेवपाक शकता किंवा प्रोविजनल आसलेलें आमी बंद करपाक शकता. फायनल दिला आसत जाल्यार तेजें अबेन्स दवरपाक शकता. ताजें म्हणणें आशिल्लें की रायटिंगान दिवचें आपल्याक तें. हांवें मिनिस्टरा कडेन आनी म्हणजे सीटीपी कडेन डिस्कस केलें की कितले केले आनी कितें केसीस त्यो. इन द इनिशियल स्टेप ताका अबेन्स दवरपाचें लेटरूय बी हांवें रेडी केल्लें. नगर नियोजन कायद्याचे कलम 39A रद्द जाय मेरेन उपोशण सुरूच दवरपाचेर आमदार विरेश बोरकार ठाम आसात. हाका लागून कलम 39A आड आझाद मैदानाचेर सुरू आशिल्लें आंदोलन सुरूच उरतलें. उपोशण फाटीं घेवपाचो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचो सल्लो विरेश बोरकार हांणी भायर आयलो. एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलींय सांगलेलें आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें. जेन्ना आमी सानंद्र मतदारसंघाचें पळयतालीं तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलेलें की रिवोकेशन जावपाक जाय. आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय. बिकॉज एबियन्स हेज्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सानंद्र मतदारसंघांनी हें केल्लो. तेजे नंतर तो थोडे ते बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो.
सो अशें एबियन्सान दवरितले म्हूण सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें नाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें. सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो क्लियर केल्लो आसा. देशातले फामाद आणि फाटली 41 वर्सां सावन आयोजित जावपी कला अकादमीचे नामांकीत अशें 42वें सुरश्री केसरबाई संगीत संमेलन अंदू शेनवारा 28 फेब्रुवारी ते आयतार 1 मार्च मजगती पंडित दीनानाथ मंगेशकर कला मंदिर पणजे हांगा आयोजित जातले. ह्या महोत्सवाचे उक्तावण 28 फेब्रुवारी सांजे 5 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातले. ह्या कार्यावळी कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार, उपाध्यक्ष प्रवीण गांवकर तशेंच सदस्य सचिव शंकर गांवकर हाजीर आसतले. हे संमेलन सगळ्या संगीत मोग्यां खातीर उक्ते आसतले, पूण कांय आसन व्यवस्था निमंत्रितां खातीर राखून दवरतले अशी सगळ्यांनी नोंद घेवची. तशेंच हे संमेलन यशस्वी करपाचें आवाहन कला अकादमीच्या वतीन अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार हांणी केलां. उदाहरण म्हाका सांगपाक खूब खुशी भोगता की सुरश्री केसरबाई संगीत समारोह हो गेली 3 वर्सां जाल्लो नासलो. तो ह्या वर्सा साकून आमी तेजी सुरवात परत करतात. हो सुरश्री केसरबाई जो संगीत समारोह आसा एक बरो नामवंत असो आनी ताच्या उपरांत जे बाकीचे अनेक समारोह जे ल्हान मोठे आसात ते तेंचो आदर्श म्हळ्यार ताका दोळ्या फुडें दवरून हे केल्लें अशें. हो एक बऱ्यांतलो बरो म्हळ्यार तातूंत भितर अनेक जे आमचे भारतांतले आसतले, भारताचे भायले सुद्दां आर्टिस्ट थंय येवन परफॉर्म करून हेजे पयलीं गेल्ले आसा आनी प्रत्येकाक थंय एक आपूण सुरश्री केसरबाई हांगा हेतूंक आपूण परफॉर्म केलें एक गर्व प्रत्येक कलाकारा आर्टिस्टांक महसूस जायी. अशे पद्दतीन जे उच्च लेवलाचो उच्च पावड्यावेलो अशे पद्दतीन हो सुरश्री केसरबाई पुरस्कार हो आमी परत ह्या वर्सा चालू करतात. कला अकादमीचे उपाध्यक्ष प्रवीण गांवकर हांणी संमेलनात आयोजित जावपी कार्यावळीची माहिती दिली. 3 वर्साच्या गॅपान अंदू आमी परत हो समारोह परत सुरू करता आणि सुरू करतना आमी 1.5 दिसान सुरू करता. अदरवायज तो 3 दीस आसता समारोह. फक्त ह्या वर्साची सुरवात म्हणून आमी 1.5 दिसान करता. 28 फेब्रुवारी शेनवारा सांजे 5 वरांचेर गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत समारोहाचें उद्घाटन करतले आनी 5:15 गोंयची गायिका पल्लवी पाटील आपले शास्त्रीय गायन सादर करतले आणि ताजे नंतर मुंबईचे एक तरुण तडफदार गायक भागेश मराठे हे 6:30 आपले गायन सादर करतले. शेनवारचे हे 2 कलाकार. आयतारा परत आमी 10:30 सकाळचो म्हणजे 1 मार्चाक कार्यक्रम सुरू करतले आणि 42व्या सुरश्री केसरबाई केरकर समारोहाचे जे कन्क्लुजन आसा ते भारतांतले एक नामवंत गायक जे मूळ गोंयचेच आसा पण आता मुंबय स्थायीक जाल्ले आसा पंडित रघुनंदन पणशीकर ते ह्या समारोहाचे कन्क्लुडिंग करतले. दॅट इज शास्त्रीय गायन. 2 दीस हो 1.5 दिसाचो हो कार्यक्रम 28 आनी 1 तारखेक जातलो. कार्यकर्त्यांच्या सहकार्यान फुडल्या कांय दिसांनी दरेकल्याच्या घरा पावपाचो प्रयत्न करतलो अशें काल काँग्रेसीन प्रवेश केल्या उपरांत केतन भाटीकर हाणें आपलें मत उक्तायलें. फोंडा मतदारसंघात बेगीनूच पोटवेंचणूक जावपाची आसा. केतन भाटीकर हांच्या काँग्रेस प्रवेशाक लागून पक्ष अदीक घटमूट जाला असो विश्वास काँग्रेसीन उक्तायला. ह्या वेळार माचयेर काँग्रेसचे प्रभारी माणिकराव ठाकरे, सहप्रभारी डॉक्टर अंजली निंबाळकर, काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, हेर आमदार, राजकीय फुडारी, थळावे पक्ष वांगडी हाजीर आशिल्ले. जशे थोडे लोक म्हणटा हांव सुदीन ढवळीकाराक गट जाल्यार हांव सांगूंक सोदता हांगा फ्रांसीस सार्दीन सर बसला आनी आमचे जेन्ना MP राविल्ले MP जाले 5 वर्सां सरान मिनिमम टू मिनिमम आमच्यो 500 फॉर्मांतरी सायन केल्या आसतल्यो त्यो सगळ्या स्किमीच्यो. आमच्या भुरग्यांक बॅटा पासून बॉल पासून सगळे दिले. आमी जेन्ना लायटीचे मास्क मदले घेवन पळयता सरा थ्रू त्योय लायटीच्यो लागल्यो. सो आमची फ्रेंडशीप हे सगळ्यां कडेन आमी भुरग्यां सारके वचून सगळ्यां बरोबर रावता आनी सगळ्यां बरोबर काम करता. म्हाजो नेचर म्हाका काम
पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्यो फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आता हे खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.